Traders in Mapsa called off their strike today after the municipality stepped in with an assurance that could ease mounting tensions. With uncertainty looming over shop rentals and pending dues, the chief officer has now offered a key concession, at least for now. But the larger question remains, is this a solution or just a pause before a tougher decision? Amid growing unrest among traders in the Mapsa market, the municipal chief officer has assured that trade licenses will be renewed even without collecting pending rent until the government takes a final call on the issue of shop ownership and dues. The assurance comes at a crucial time as traders had been preparing to escalate their protests, citing financial pressure and lack of clarity over their future in the market. एमएमएचे जे मेंबर्स जे आयले त्यांचं एक डिमांड आसलो की जी लीज जो आहे एक्सपायर्ड झाली त्यांचे रिन्यूवल जे आदले रेट जे आसा ते गृहीत धरून त्यांचे रिन्यूवल करचेशे पण गेल्या 6 महिन्यात त्यांचं एक 5 डिमांड जे असते तातूंत एक डिमांड आसलो की जे एरियेज आहा लिजाच्या बाबतीत ते घेवचे न्ही आणि जो रेट जो कंटिन्यू जो कितें आसलो रिन्यूवला वा ते कितें पेमेंट करताली म्युनिसिपालिटी तोच रेट गृहीत धरून त्यांचे रिन्यूवल करचे पण म्युनिसिपालिटीच्या बाबतीत कितें जालां ऑडिट जाल्लें आणि ऑडिटान हो विषय हाडलेलो नजरेक की लिजाचे जे रिन्यूवल जे जाता पळय ते एक्चुअल रेटान जायना जो सरकारान रेट जो सांगिल्लो त्या रेटा प्रमाणे जायना आनी त्या लागून थकबाकी जाली आनी त्या लागून आमी जेन्ना फायली ह्यो ड्यूज आहा रिन्यूवलाच्यो त्यो स्क्रुटिनी केल्यो तेन्ना आमचे नजरेक आयले की गेली 20 वर्सां अश्यो फायली अश्यो आहा की त्यो रिन्यूवलच जावना आनी एक्चुअल रेंट जे कितें कॅल्क्युलेशन आहा पळय ते कॅल्क्युलेट जावना ते आम्ही कॅल्क्युलेट करपाचो प्रयत्न केल्लो आणि व्यापारी जे संघटना तांकां कळप केल्लें तांचें ऑब्जेक्शन आहा की जे रेंट तुमी आदी दाखोवना ते आतां कशें घेवंक शकतात पूण हो विशय तांचो एक विशय 4-5 मुद्द्यान गेलो आनी तेजेर सरकारान आमचे कडेन रिपोर्ट मागलो जो रिपोर्ट कितें आसली बेजीक कितें इनपुट्स आसले ते आमी आमच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक दिल्ले आसा आनी थ्रू आमचे सिनियर सीएमाकूय अप्रेज करपाक तांच्यांनी आपलो एक रिपोर्ट घातलो आनी तो रिपोर्ट डिसिजन आहा त्या रिपोर्टाचेर कितें जे डिसिजन जे येतले पळय त्या प्रमाणे हांगा इम्प्लिमेंटेशन जातलें आनी व्यवस्थीत जे स्क्रुटिनी मागीर रिन्यूवलाचो जो कितें भाग जो आहा पळय तो फुडें घेवप जातलो. Following this assurance, the Traders Association has temporarily called off its planned mocha, choosing to wait for the government's final decision. आम्ही आणि अखिल व्यापारी महासंघाच्या वतीन चीफ ऑफिसर बाब शेटकर हांकां आमी वचून मेळ्ळे त्यांच्या फुड्यान आमी आमच्यो समस्या मांडल्यो आणि त्यांच्या फुड्यानूच आमचे जे अर्बन डेव्हलपमेंटचे सेक्रेटरी आसात बाब यतीन माराळकर यांच्याकडे फोनाचेर उलोवणें जालें आणि त्यांच्यानी इन्स्ट्रक्शन दिल्या प्रमाणे आयज आमकां सिव्हल आश्वासन दिल्लें आसा आश्वासन विथ सगळ्यांचे विथ प्रेझेन्स मिडियाच्या फुड्यान तेणें म्हटलां की तुमचे सगळ्यांचे भाडें फारीक करपाची गरज ना टील गव्हर्नमेंट डिसिजन जाय सर त्या कर तेणें म्हटलां की भाडें जरी फारीक करूंक ना जाय तरी तुमचे ट्रेड लायसन रिन्यू जातले आणि जो कितें हाऊस टॅक्स पयलीं आकारतलो तो आतां हाऊस टॅक्स तुमकां आकारलो वयचो ना अशा प्रकारचे ताणें स्पश्ट सांगलेलें आसा त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांनी वाडीव भाडें सध्या भरपाची गरज ना जो पर्यंत गव्हर्नमेंटाचे डिसिजन जाय सर तुम्ही सगळ्यांनी आपापली ट्रेड लायसनां रिन्यू करून घेवची भाडें भरपाची गरज ना कारण तुमकां भाडें भरून गेल्यार तुमकां नवे भाडें लागतलें एट द रेट ऑफ 295 प्रमाणे त्यामुळे तुम्ही भाडें भरच्या बाजून पडू नाका तेणें स्पश्ट म्हटलेलें आसा गव्हर्नमेंटाचें डिसिजन जावपाचें आसा बेगींतल्या बेगीन त्यामुळे टील दॅट डिसिजन तुम्ही भाडें भरपाची गरज ना अशें स्पश्ट सांगलेलें आसा तुमी आमी सगळो आतां निर्णय घेवया जर गरज पडली जाय जाल्यार आमकां परत एकदा जर गरज पडली जाल्यार आमकां परत एकत्र येवचें पडटलें हें सगळें लक्षांत दवरचें पण म्हाका दिसता हितून आमचो प्रश्न सुट्टो कारण आमकां सरकारान पयलीं सांगलेलें आसा की तुमचो विशय सोडयता म्हणून आमचो त्यामुळे तो स्टेप चालू आहा ते आनी हांगासर आतां सेवन सांगला की आपूण सरकाराचें डिसिजन जाता त्या आपूण वागतलो आतां तुमकां कोणाकूच त्रास करचो ना किंवा एरियर्सा खातीर तुमकां नोटिसीच धाडचो ना अशा प्रकारे आमकां आश्वासन दिल्लें आसा त्याच प्रमाणे जे हांगासर फाटीं तुमकां रिफंड मेळटले कोणाचेर अन्याय जावचो ना जर गव्हर्नमेंट डिसिजन जालें की कमी घेवचें म्हणून जे कोणी भरला तांकां ते रिफंड मेळटलो तांकां बेनिफीट मेळटलो त्याच बरोबर फाटीं युडी सेक्रेटरी आयल्लो डीएमए आयल्लो आनी हांगासर मार्केटान येवन तेंच्यांनी सर्वे केल्लो आनी आमच्या हांगासर म्युनिसिपालिटीन सर्वे केल्लो तेणें रिपोर्ट दिल्लो आसा म्हाका तो रिपोर्ट आमच्या फेवरान आसलो अशें युडी सेक्रेटरीन सांगलेलो आसा त्यामुळे त्या रिपोर्टाचेर डिसिजन जातले आनी गव्हर्नमेंट बेगीन बेगीन डिसिजन घेवन आमचे जे कितें निर्णय आसा ते आमच्या मागणी पूर्ण करतले अशें सांगता. However, this is only a temporary breather.
The core issue, pending rent, ownership rights, and long term policy clarity, remains unresolved. As traders hold back their protest for now, the focus shifts squarely to the government. Will a final decision bring clarity or trigger a bigger confrontation ahead? Nitiksha Gaukar, Subhashish Govekar, and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.